A gas pipeline of Goa Natural Gas was damaged during PWD drainage work in Taligaon after a JCB machine struck the line. The leak was temporarily repaired while the contractor claimed the pipeline wasn't laid at the required depth, possibly leading to the incident. सर आम्ही PWDचे रोडाचे आम्ही काम करतले ड्रेनेज बांदपाचे मागीर ते गोवा नॅचरल गॅसाची पायप आसता बारीकशी MDB पायप ते मोडले विथ JCB लावन आमी करले पूण तेंचो डॅप कितके आसता 1.5 to 1.6 आसता डॅप पूण तेंचे डॅप आसा फक्त 400चे वयरूच आसा म्हणून ते डॅमेज जाल्ले पूण आतां व्हडलेशे कांय इशू ना आमी कितें आसा ते रिपेर केला आनी आतां आनी हाफ एन आवरान चालू जातली. पूण अशी जायत्या जाग्यार तशीच कंप्लेनी येत आसता म्हणजे ते वयल्या तेंची पायपां घालून सोडले तेंच्यांनी. तेंचे म्हणल्यार तेंचो स्टँडर्ड रेट आसा एज अ लॉ 1.5 to 1.6 आसता पूण तेंच्यांनी कितें खंयसर 1 मिटर घातला 400 मिटर घातला म्हणून आमी आतां काम करतना आमकां मातसो प्रॉब्लम जाता म्हणजे ड्रेनेज न्यू बांदता कित्याक आमचो ड्रेनेज आसता मिनिमम ते 400 ते 50 सेंटीमिटरूच आसता. ओके. आणि तेंची पायपलायन आसूंक जाय मिनिमम 1 मिटर सकूलच आसूंक जाय पूण तेंचे वयर आसा म्हणून ते डॅमेज जाता आणि अशें आमी कॉर्डिनेट करतात आमी खंय नवें कितें लायन घालतना पूण एकदां बाय चान्स आयज संडे आसलो म्हणून मातशें कॉर्डिनेट सारको जावंक ना आमचो. आता तुम्ही खंडाल तेन्ना तुमकां आयडिया नाशिल्ली की ती पायपलायन कसली ती? ना तेंचो पायपलायन आयडिया म्हणल्यार कशें आसलें तेंचो आमी आतां मार्कींग केला न्हू तिथे भायर आसा रोडार आसा मेन रोडार थंयसर आमी फोडिना आमी रोडाच्या भायरूच आमी एक्सकवेशन करता तें एक्सकवेशन आमकां पयलीं सांगलें थंयसर कांय ना म्हणून लायन आमकां तरी पूण तेंचे चुकून खंय खंय लायन गावता आमकां. ओके. पूण तितले डॅमेज जावन काय जावंक ना. ना तशें कांय जावंक ना. ओके ओके. कंपनीच्या येयल्यान हें केली ती मागीर? हय आमी पुलिसाकूय फोन केल्ले फायर ब्रिगेडूय येयल्ले आनी गोवा नॅचरल गॅसाची टिमूय येयला ते आतां करता सारके. आमकां 12 दिसान कॉल येयली की गॅस पायपलायन गोवा नॅचरल गॅस कंपनीची गॅस पायपलायन ते ड्रेनेजीचें काम करता आसतना ती फुटली आनी गॅस लिकेज जाली. आमी येवन पयले जाल्यार तेच्या पयलीं कंपनीचे टॅक्निशियन येयल्ले आनी तेंच्यांनी प्लग केला. आतां तेंची मेंटेनन्साची गाडी येवपाची आनी ते जॉयन मारतले मागीर प्रॉब्लम कांय ना. आतां तेंच्यांनी स्टॉक केलेला तशें रिस्क तशें कांय ना फायर रिलेटेड. कशी भयाली जाली? ते ड्रेनेजीचें काम चलता ते JCB तेन्ना ती हें जालें JCB लागली. ती मातशी कमी हायटीक घातलेली आहा खूब कमी म्हाका दिसता 50 सेंटीमिटराचेर जाता. ओके. ती आनी डीप आसूंक जाय अशें म्हाका दिसता म्हणजे आनी पोना आसपाक आनी जाय. पोरां आसूंक जाय कित्याक गॅस ते लायन 1.5 आसूंक जाय एक्चुअली तेंचे 1.5 आसूंक जाय तेंच्यांनी दवरला 50. हय.